दिसाची बेट सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया आमचो यादीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया आमचो यादीक भितर सरता आमी सगळीं येवकार दिवया बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मोगाल भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत बेदारा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत पागिवून सदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्याच परां देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोडपोत बेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमचीं पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर क्रिस्ता काकूट कर सोम्या काकूट कर सोम्या काकूट कर प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्याचो रोचणार आनी दोनी तुजे असल्या दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोश मेळोसो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणांक माकेबेवांच्या दुसऱ्या पुस्तकावेले वाचप समृद्धीच्या मुखेल शास्त्रीय मोडलो उत्तर पिरायेचो आनी पळयपाक रुपवोन एलियासार नांवाचो कोण एकलो आसलो ताणें दुकरांचें मांस खावचें म्हूण आपलें तोंड उगडूंक ताका बोल कोत्ताले पूण लोचेन जियोवचे सुवातेर ताणें मरान मरूंक येवजिलें आनी आपखुशेन वळवळ्यांच्या जाग्यार वचून तो फुडें सरलो आपल्या जिवाचो सैमांतूच मोग आसा तो लेगून विसरून आडावलोले आसा तें सोडूंक धीर घेवंक खूच जाय म्हूण समसतात तांचे भाशेन ताणें मांसाची थिंपी उडयली हें अधर्मी योजनाचें एमानपण चलयतल्यांनी ताचे भोव आदले इश्टागोती लागून ताका कुशीन काडलो आनी ताणें खावं येता तसलें खंयचेय तरेचें आपणेंच रांदलोलें मांस हाड म्हूण सांगलें आनी रासान घाल्ल्या हुकुमा प्रमाणे योजनाचें मांस खातोले भाशेन दोंग घे म्हूण ताका बूद दिली तांचे भोव आदले इश्टागोतीचा बोलेपणाचो फायदो काडून ही कोरणी ताका मरणांतलो वाटाय तोली आसली पूण ताच्या वर्सान सोंपता आनी ताच्या म्हातारे पिरायेचो मान राखता तसलो निचेव घेवन आनी ताच्या पिकलोल्या केंसांक फावो तें माना खातीर आपल्या भुरग्यापणांत सडलोलें तें देखीबोन जिवीत
मनान दवरून आनी चड करून देवानूच स्थापलोल्या पवित्र कायद्याक लागून ताणें सोबेमासार आपलो भावार्थ दाखयलो आनी आपणाक जाता तितलो बेगीन पाताळांत धाड म्हूण तांकां सांगलें. ताणें म्हळें, असलो दोंग म्हजे असले पिरायेक सोबना आनी 9 वर्सांची पिराय एलियासार पोरक्यांच्या जिविताचो चाली मानून घेवंक राजी जालो म्हूण जायत्या तरणाट्यांनी चिंतलोली आनी थोड्योश्यो घडयो अदीक जेवचे आशेन अशें हांव करीन जाल्यार ती म्हाका लेगून सारकी वाटेंतली घडयेक कडसरूंक पावतली. हे भाशेन म्हातारे पिरायेचेर हांव फकत नश्ट आनी पिरमोट हाडटलों. आतां हांव घडयेक मनशाचे कास्तींतलो सुटोन पूण हांव जिवो आसूं वा मरूं म्हज्यान केन्नाच चड पदवेदाराच्या हातांतलो सुटूंक जावचें ना. देखून म्हजो जीव दिवन म्हजे म्हातारे पिरायेचो मान हांव राखतलों आनी मानादीक आनी पवित्र कायद्या पासत खुशेन आनी उदारपणान बरें मोन मोरूंक जाता तशा म्हूण तरणाट्यांक हांव बरी देख दवरतलों. हीं उतरां म्हणून तो वळवळ्यांच्या जाग्यार न्हीद गेलो. थोडो वेळ आदीं ताचे थंय एकदम दोयाळ आसले ते ताचे राखणदार ह्या ताच्या उतरां उपरांत अवचितूच दारूण जाले, कित्याक हें उलोवप तांकां सारकें पिशेपण दिसलें. मार फारांच्या बारान भरून मोडचे आदीं तो व्हडल्यान सुस्काडलो. म्हज्या मरणांतलो वांटोवंक जाताना हांव म्हजे कुडीर मारफारांचे सगळे निश्चूर सोंसता म्हूण पवित्र जाणवायेन भरलोलो सर्वेस्पर बरो जाणो, पूण ताची हांव भक्ती करतां देखून म्हजो आत्मो हे सगळे कोश्ट खुशालकायेन सोंसता. हे भाशेन ताणें आपलो प्राण सोडलो आनी आपल्या मरणा वरवीं न्हयच तरणाट्यांक पूण आपल्या राष्ट्राच्या खूब खूब भावां भयणींक वर्तेपणाचो उगडास आनी काळजीदारपणाचो नमुनो ताणें दवरलो. देवाचें उतर हें. जाबाब, सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. आनी एक फावट सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. खूब खूब सर्वेस्परां जायत जाल्यात म्हजे दुस्मान. म्हजे विरोध उप्रासतात ते अदीक अदीक चोडटात. कितलो लोक म्हजे विशीं म्हणटा ताच्या देवाचो ताका आदार ना. जाबाब, सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. पूण सर्वेस्परा म्हजो जीव राखूंक तूंच म्हजो धाड. तूं म्हजो जैताचो प्रकाश. तूंच म्हजी तकली उबान दवरताय. सर्वेस्पराक हांव व्हडल्यान उलो मारता. आपल्या पवित्र पर्वतांत हांव तो जाप दिता. जाबाब, सर्वेस्पर म्हाका सांबाळटा. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. देवान पयलीं आमची प्रिती केली, आमची भातकां नाटा करूंक. ताणें बोली कसो आपल्या पुताक धाडलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू जेरिको नोकरान भितर सरून तेवशिल्यान चलत वेतालो. थंय जाकेव नांवाचो मुखेल दोन वसूलदार आनी आस्तीक मनीस आसलो. जेजू कोण तो पळोवंक तो सोदतालो, पूण आंगान मोठवो देखून लोकांचे किटीक लागून ताका मेळना जालें. त्या पासत ताका पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुंबड्याच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेव, बेगीन देंवन ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचूंक रावूंक जाय. तो बेगीन देंवलो आनी व्हडे खुशेन ताका आपणागेर घेतलो
हें पळोवन सगळ्या लोकांक गुणगुणून म्हळें, पातक्या मनशाचेर रावून गेला मुरे हो नीट उबो रावून साकेवान म्हळें, सायबा, आतांचे आतां म्हजे गिरेस्तकायेचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां आनी हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चौपट परतून दितां. जेसून ताका म्हळें, आयज ह्या घराक तारण आयलें, कित्याक होय आब्रामाचो पूत. तो सांडलोलें तें सोदूंक आनी तारूंक मनशाचो पूत आयला. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता एलियाजार देवाचो कायदो मोडणेचे बोलदेक कोश्टोक सोंसून मोरूंक तयार आसा. ईदेक तो येरान दिता, दाखोवच्याक की आमी कसलेय परिस्थितीन देवाचे कायदे मोडूंक फावो ना. कोश्टोक सोंसूंक तयार आसूंक जाय, पूण देवाचे कायदे मोडूंक तयार आसूंक फावो ना. तो एलियाजार आमकां देवाक विस्वाशी रावूंक एक बरी देख दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता आपलेपणान चलतल्या जाकेब दोन वसूलदाराक मोग दाखोवन जेसू ताका बोगसणे दिवन उदारपणान चलूंक शिकयता. आमी उदारपणान चलुया, देवाक विस्वाशी रावया, हें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओंडो बेथयता ऋतुमीन दिला, मनशा वावरान केला. तो सातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेथयता दाखमालीन दिला, मनशा वावरान केला. तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खोरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया.
सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वर्गोद्वेदारा आनी शासनाच्या देवा, सत्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओखायलो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नबी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्यान दाडून दिलेली पवित्र कोड म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काळज. नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करार. Martaso good borgotunya, somia Jesu, tuce moron, ami somorotau, tuce punor, chibon pon, ami तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेकता. तुझ्या येण्याक सोम्या जेसू आमी ओद्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आपले पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सोद धरून मेल्यान
त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीक मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीबोन सुसे तिच्या पोती सांगाता, बागीबोन दोर्मदुतां, बागीबोन मार्गरेट, बागीबोन गर्ट्रूड आनी सोतकाली तुका मानवड्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू काय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदाळ बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परास सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सहजकाय आमकां दी, सर्गेच्या सुखान आनी आमच्या सोडवंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशें उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय, कित्याक राजवटची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक येता. ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंत घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू, ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये.
भावा भयणी आमी सगळीं सर्वेस्पराची भुरगीं जेसू भाव समेस्ताचो ताचो बापूय आमचो कोरात्मो एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो पेल्याक तुमी करतात तितलें खरेंच सांगता म्हाका पावलें. सोड पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओटमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. प्रितीच्या बाबा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रोगत घेतलां. हे संस्कार लोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फर्मायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या खालसांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सडपद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पवित्र बेतमिसाची जाली कोबार सोर्गींचें सूख देंवलें आमच्या काळजार. दर्या आर्गां आमची तुका सोबार केलोय म्हूण नमोला बोर तो उपकार. मंगळ भाव भयणो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव ओंथों. आमेन.